नमस्ते येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाचे हेडलायन्स. कुडचडे काकोडच्या बँक मॅनेजराचे फ्रॉड उक्ताडार. सिनियर सिटीजनांच्या पैशांचेर मारलो हात. एके बायलेची मजत, दोगांकय अटक. पुलीस स्टेशनार कागाळी, करप्यांची गर्दी. पाड्या काल राती फुटली उदका पाईपलाईन. हजारांनी लिटर उदक गेले व्हावून. आदीच दुकळ, तेतून 13वो म्हयनो. उदका विभागान अजून घेतली ना दखल. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हण केल्ल्या राटावळींचो फुटिल्लो बुडकुलो, अब्रॉड जॉब दिता म्हण फसयल्ल्यांचे चव्हाट्यार आयिल्ले स्कॅम आणि आता सिनियर सिटीजन वा निरक्षरांचे पैसे ट्रान्सफर करून लुटपाचे फ्रॉड उक्ताडार आयला. या प्रकरणात कुडचडे काकोडचे बँकेचो मॅनेजर आनंद जाधव आणि विजन इंडियाची प्रतिनिधी तन्वी वस्त या दोगांकय पुलिसांनी अटक केल्यात. आज हे डिजिटल युगात बरे मार्गान पैसे कमोवपाक जायना म्हणूनच वायट मार्ग जो आसा हो आज यूज करपाक लागले कडेन आसा. आनी कितलीशी फ्रॉड जी आसा ती ह्या 2 म्हयन्याक ओपन जाले कडेन आसात आनी ह्या फ्रॉडा खातीर कितलेशे लोक त्रासां पडले कडेन आसात. असोच जो फ्रॉड आसा वो कुडचडे काकोरादी सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया आसा हितून जाले कडेन आसा आनी हितून जवळ जवळ 1,25,00,000 ते 30 लाखाची फ्रॉड जाले कडेन आसा. आनी हितून हे फ्रॉड जावपाक हितून मेन म्हणटे ह्या सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया जी काकोरा आसा हेजो मॅनेजर आनंद जाधव आनी तितून एक लेडी काम करपी ती तेंची स्टाफ न्हू ही विजन इंडिया म्हणून तेजी एक स्कीम आसा. ह्या स्किमीस ही जी काम करताली ती म्हणल्यार तन्वी वस्त हेणी हे कारस्थान करून ह्या लोकांक त्रासांक घातले कडेन आसा. आनी अशेंच न्हू हे ओपन जावपाक एक कारण ते म्हणलें जाल्यार एक ती बायल जी आसा ही कॅन्सर पेशंट आसा आनी हिगे बँकेंतल्यान पयशे जेन्ना ट्रान्सफर जाले त्या टायमार तिका कळ्ळें. तिणी येवन मागीर ही सगळी घडामोडी जाल्यो. तिणी कंप्लेन केली. तेच नंतर कंप्लेन करपाक गेले कडेन थंय आनी लोक पावले. कितें जालां अशें करून एकमेकाचे हेचेर कळ्ळें आनी आतां पर्यंत आज आनी कितल्योश्यो 15 काय 16 कितले केसी आज कंप्लेन थंय पावले कडेन आसा. म्हणटा आतां पुलिसांनी ह्या दोगांयकय अरेस्ट केले कडेन आसा आनी केपें JMFC कोर्ट जो आसा हेंकां 2 दिसाचो रिमांड दिला. हे मॅनेजर हो जो आसा हो मॅनेजर आनीक दुसरे ही जी तन्वी वस्त म्हणटी आसा हेंगेली ही दोगांय कोमुनार आसात आनी हेणी एकट्यान जावनच हे फ्रॉड केले कडेन आसा. सद्याक कुडचडे पुलीस जे आसात हे सद्याक इन्व्हेस्टिगेशन करता की आनी कितली केस येवपा आसात आनी कितली येतली काय म्हणून आतां त्यो पळोवच पडटल्यो. त्याच बरोबर आज SP जी आसा साऊथ गोवाचे सुनीता सावंत हिणी प्रेस घेवन सांगले कडेन आसा की ह्या केसीचे की तांकां कशें तेणी करून लुटल्या ते आनी आज पळोवया मुखाल्ली जी कारवाई आसा ही कशी करता ते. कित्याक हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी बारीक लोकांले पयशे जे आसात आनी हे पयशे काडले कशे की ज्या मनशाक कांय कळना बरोवपाक कळना काय ना ह्या मनशाक तेणी टार्गेट केले कडेन आसा. तेंचे कडच्यान फक्त फॉर्मू बरोवन घेतली. खंयची फॉर्माचेर सायन मारली म्हण ती कांय कळना तांकां तेणी बाबड्यान मारली आनी हेजोच फायदो घेवन आज हे येदोळे फ्रॉड जाले कडेन आसा. सुनीता सावंतान पत्रकार परिशदेत माहिती दितना सांगले सिनियर सिटीजन्सांक खास करून जांकां वाचपाक वा बरोवपाक येना अशा लोकांक टार्गेट करताले. तन्वी वस्त नावाची एक बायल तांकां फॉर्म भरपाक मजत करताली आनी त्याच वेळार पैसे ट्रान्सफर करताली. तिका मजत करतालो तो बँकेचो मॅनेजर आनंद जाधव. आयकात साऊथ गोवा SP सुनीता सावंतान दिल्ल्यो डिटेल्स. Sushma, wife of Dinesh Kumar Asthana, she is 69 years old. Along with her, there are another 2 complainants, Stephen, son of Sunil Fernandez, and Pascual, son of Pedro Vaz, 83 years old, both from Kurchorem. All 3 from Kurchorem. FIRs have been registered. FIR is registered in this case. Crime number? Sushma, Stephen and Pascual. Yes, FIRs have been registered. Now, as per them, between 31/7, that is 31st of July to 21st of October, manager misusing the powers and with the Tanvi, they have transferred total amount of
20 lakhs 29,000 of this same lady Sushma, whereas in respect of Stephen it is 8 lakh rupees, and in respect of Pasquale it is 1 lakh 40,000 rupees. 1 lakh 40,000 of Pasquale has been transferred in the name of this lady Tanvi in her account. So we have already gone ahead with registration of this offence, and 17 applications from now afternoon have come to the police station. So what is the modus operandi of transferring of this amount from one account to another account? As we have come through the investigation, when you are transferring the money, these senior citizens come to the bank, they fill the form where they want to transfer the money. So while doing this lady used to help them in writing the form and taking their signature. So now they, as per the complainants, they were informed that your money is going for FDs, fixed deposit, and that is why this formalities are required, transfer applications are required to be done. But these people did not get the fixed deposit certificate from the bank. So they were going and asking the bank manager, and bank manager used to say, Tanvi is doing it, you take it from Tanvi, will give you the fixed deposit certificate. And Tanvi never gave the fixed deposit certificates to them. And they have been going to the bank, and they say that their money is not there in their bank account. First complaint ID, the lady called Rosalina Correa. She is a patient of cancer undergoing treatment. She said that her money, 5,50,000, has been transferred by this Tanvi in her own account from her bank account in the Central Bank of India. As well as she had kept some gold of hers in the locker, and that gold, when she had gone for keeping it, the tiffin which was carrying the gold, she had put the gold, has been exchanged. And when she saw that, when she was bringing it back, she found that the gold was exchanged and it was not her real gold. It was a fake gold which was put. So in this connection, we have registered the offence. The lady Tanvi, wife of Harish, she has been arrested. Kurchore branch, that's the agency. आणि त्यांच्याकडे गोल्ड दवरिल्ले, and all her gold has been recovered. The gold is gold chain, gold with gold lockets and all, 2 bangles, broad gold bangles, and necklaces and bracelets. All is 159.56 grams, all worth rupees 18,45,000. We have already recovered from this Dhanavarsha gold loan Kurchore branch. In other 2 cases, the cases have also come against the branch manager of the Central Bank of India, that he was the one, as per the complainants, who was facilitating these old people to go to this Tanvi and get their work done, instead of sending them to the regular employees of the bank. Now this Tanvi, as per the investigation, is not the regular employee of the bank. She is a recovery agent through Vision India platform. So now the accused branch manager, namely Anand Ganpat Jadhav, he is a native of Sapara, Maharashtra. He also is arrested, and he is also in today's police custody remand. Now, गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पाड्या काल राती उदकाची पायपलायन फुटली. उदकाची बरीच नासाडी जाली. आदीच दुकळ, तेतून 13वो म्हयनो असले जावन पडला. संबंधित खात्यान हाचेर अजून दखल घेतली ना खंय. पळोवयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट.
आज आमी आसात ते पारोडा आसात आनी पारोडा मेन पायपलायन जी आसा ती आज हांगा पारोडा हांगा फुटले कडेन आसा आनी तुमकां आमी दाखयता आमचे फाटल्यान कितली उदक जें आसा हें आज व्हांवता तें पळयात. हेचे खातीर लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या उदकाचे जें उदक व्हांवता हें बंद करचें म्हणून ताके जें उदक वेस्ट जाता तें खंय तरी थांबतलें. पूण हांगा PWD ऑफिसर नासले कारणान हांगा उदक हें जें आसा हें अशें व्हांवत रावतलें. हांगा आमकां गोंयांत इतली उदक आसा आनी म्हणून ह्या उदकाचो विद्वास जाता. आमी सदांच सांगतात की उदक सांबाळपाचो प्रयत्न करचो म्हणून. पूण हांगा सांबाळचो प्रयत्न म्हणटा तेन्ना हांगा न्हय कितलेशे कडेन उदक जें आसा हें व्हांवत आसा पूण PWD ऑथॉरिटी जी आसा ही हेचेर बरी सिरियस अशी ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. मांद्रे पारसे चोपड्या आगरवाड्यार आनी मांद्रेचे दर्यादेगेर भोवतेक लायटी खांब्यार एडव्हर्टिजमेंट बोर्ड लायल्यात. खरें म्हळ्यार अशे तरेन बोर्ड लावपाक कोर्टान मनाई केल्या. तरीकय कोर्टाक किकोत करून हे प्रकार चल्ल्यात आनी वीज खातें दोळ्यार पट्टी ओडून ओगी बसला. डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांबरोबर मांद्रेकारांनी थेट वीज मंत्र्याक उजरावन काढला. सनातनी म्हणटात आयचे युग कलियुग, पूण आयचे युग जायरातींचे युग म्हणप चड समाजांतलें. कित्याक तर जायरातींच्याच बळग्यार टकलूंक फणयो खोपोवपी महाभाग आयज आशी कुशीक वावुरतात. मागीर ते फुडारी जावं वा इंडस्ट्रियलिस्ट. मांद्रे मतदारसंघात चक्क लायटी खांब्यार अशे बोर्ड लायिल्ले दिश्टी पडटात. त्यांच्या कायदेशीर बेकायदेशीरपणाचेर तशेंच अडचणींचेर नेमकेपणान बोट दवरलां आल्बर्ट फर्नांडीस आणि देवेंद्र प्रभुदेसायान. पळयात. ह्या वयर पळय कितें केलां त्या बोर्डाचेर. तुमकां फाटीं सांगलेलें की बोर्ड तुमी इलेक्ट्रीक पोलाचेर मार नाकात म्हणून, तरी तुमी मारतात. तुमी खंयच्या फावरार मारतात बोर्ड ते तुमी जाणात, ते आमी नको. फाटीं तुमकां सांगलेलें की बोर्ड काडा आनी गोंयच्या सरकाराक रिक्वेस्ट आहा, हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली कोणाचे बोर्ड इलेक्ट्रीक पोलार आसप ना. आमच्या तर गोंयकारांचे आमे असले लायटी कडेन तुमी कातरले तेंचे घेवन करवती घेवन. तर हे बोर्ड तुमी कशे दवरल्यात रे? जेईक वचून इचारता डिपार्टमेंटाचे, पेंड्या म्हालांनी इचारता तुमच्या कोस्टल बेल्टाचे, इकडे तुमचे बोर्ड वयर कित्याक? हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या. सुधीर न्हवडेकाराक एक इचारता गोंयचो मिनिस्टर तूं इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो, हे कोणे ऑर्डर दिल्या हांकां लावपाक? कोणे ऑर्डर दिल्या काय म्हणटा ही? पोलार चडटात, पोलार जायते चडटात, दोसोन मारतात मरे. जेचे तुम्ही एक्शन घेनात आनी हेजेर कशी तुम्ही एक्शन घेना तर तुम्ही म्हाका सांग, हेजेर तुमी कित्याक एक्शन घेना काय म्हणटा? आयज कितलो पळयता चोपडे टू मोरजीम वचत ते पोलाचे बोर्ड आसात. फाटीं आमी तुमकां एकदा व्हायरल केलो व्हिडिओ, तुमी आयज लक्ष घेवंक ना तेचेर. म्हाका सांग, तुमकां 2-3 दीस दिता, हे बेगीन सरकारा कडेन रिक्वेस्ट मागता. तसोच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आमचो मिनिस्टर सुधीर न्हवडेकर बाब, हेजेर मातशें पळय नदर मान मोरचेन, चोपडे टू मोरचेन, नाल्यार तुका पत्तो व्हिडिओ धाडटले आमी. हेचे गोंयकारांचे जे वायरींचेर आमे बिमे असले जाल्यार तुमी कातरतात. ताका कितलीच वर्सां लागली ल्हानाचो व्हड करपाक, जाल्यार तुमी करवती घेवन येतात. जाल्यार तुमी हांकां बरो फूल पावरान तुमी सपोर्ट केला, तें बोर्ड लावपाक रावल्या. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे पोल्स आसात सगळे स्ट्रीट लाईट्स जे असतात आणि ताचे जे पोल्स असतात ताचेर जर एडवर्टीज करतलो जाल्यार सरकारचे परमिशन घेणं हे काळाचे ही गरज आसा. डिपार्टमेंटाचे योग्य एप्लिकेशन करून परमिशन घेवन ताची टॅक्सीस भरून कितें एडवर्टीज करप, ताचे परमिशन घेवप ही सिस्टम आसा. आनी अशें आसतना आज आमकां दिसून येता सगळो जो कोस्टल बेल्ट आसा आमचो आगरवाडी चोपडे पासून ते मोरजी पर्यंत, हे सायडीन मांद्रे हरमल केरी पर्यंत सगळ्या ज्या इलेक्ट्रीक पोलाचेर आमकां आज मुद्दमून पळयल्यार सगळ्या हॉटेलांचे आणि राजकीय पक्षांचे किंवा राजकीय नेत्यांचे
आणि बाकीचे एस्टॅब्लिशमेंटाचे जे बोर्ड असतात हे कितपत परमिशनां घेतिल्ली आसात हाचे बद्दल एक्सप्लेनेशन सरकारांनी दिवचें, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान दिवचें किंवा ते ताबडतोब काडचे तरी, किंवा सगळ्यांच ह्या बोर्डाचे हेचे बोर्ड जेन्ना तुम्ही लायतात तेन्ना इलेक्ट्रीक बिलांतल्यान लोकांची बिलां थोडीशी माफ करची, कारण पोलाचे तांच्यांनी पयशे चार्ज केल्ले आसात. इलेक्ट्रीक पोलांक, स्ट्रीट लॅम्प ताचे चार्जेस केलेले आसा आमच्या बिलां भितर येतात. सो तांचे बिलांतल्यान ते माफ करचे किंवा ताबडतोब एक्शन घेवन हे सगळे बोर्ड काडचे किंवा रितसर ताचे परमिशन घेवन ताचो टॅक्स कलेक्ट करचो. सरकाराक रेव्हेन्यू तयार जातलो आणि हे अस्ताव्यस्त जे उद्योग जाल्यात, ट्रॅफिकाक कितलोसो ताचो त्रास जाता. वाटेचेर खास करून डिवायडर असतात त्या जाग्याचेर ते बोर्ड लावन सगळे पॉलिटिकल बोर्ड्स, सगळ्यांचे बोर्ड्स आसता, अंधाधुंदी चल्लेली आसा, हे बंद जावचे आणि ताबडतोब ताचेर इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान स्टेप घेवच्यो. नाजाल्यार लोक कृती करपाक तयार आसतले. फाल्यां हे बोर्ड सगळे काडून खंय तरी पडटात, हे वाहनां वतना वाटेर पडिल्ले आसता बी, लोकांकूय खूब त्रास जाता. सो लोक खंय तरी रस्त्यार येवन हाचेर एक्शन घेतले. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि मुझेफ शेख. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. अंडर 13 GFA डिव्हिजन लीग फुटबॉल सर्तीत साऊथ गोवा युनायटेड क्लब ऑफ स्पोर्ट्स अँड कल्चरान 5-0 गोलांनी जैत मेळयले. पळयात फातोडचो रंगतदार खेळ. फातोर्डा डॉन बॉस्को ऑडिटोरी खेळामळार अंडर 13 GFA डिव्हिजन लीग सर्तींत साऊथ गोवा युनायटेड क्लब ऑफ स्पोर्ट्स अँड कल्चरान क्लब दी साळगांवकाराचेर जैत मेळयले. 5-0 अशा गोल फरकान हो रंगतदार खेळ सोंपलो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि भक्तीपय बाळगी. सप्तकाच्या शेवटाक नितळ मळबाचो अदमास आसा. उण्यांत उणें तापमान सामान्य परस सुमार 1 वा 2 अंश उणें जाला. येता त्या दिसांनी राज्यांत थंडसाण जाणवतली. सकाळी आणि राती थंड धुके पडपाची शक्यताय. दनपारां मळबांत कुपा दिश्टी पडटली. उष्णताय जाणवतली. धुक्यांक लागून प्रवाशांक सादूर रावपाचो सल्लो IMDन दिला. बिरेस्तारचे तापमान 33 डिग्री ते 21 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुके. नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आणि राती धुके. कांय प्रमाणात जाणवतली थंडसाण. बिरेस्तारचे तापमान 33 डिग्री आणि 21 डिग्री सेल्सियस. बोर्धन्यांक अलर्ट ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.